खारेवाडो वास्कोच्या मंजुनाथ हरिकांत खून प्रकरणात आगशे पुलिशेन दोग कामगारांक अटक केल्या. खारेवाडो जेटीवेल्यान नुस्तें मारपाक दर्यांत गेल्ल्या मंजुनाथ हरिकांत ह्या बोट धन्याची कूड 4 दिसां पयलीं जुवारी न्हंयत सांपडिल्ली. बोटीचेर काम करपी कामगारांनी ताचो कांटो काडिल्ल्याचो दुबाव आशिल्लो. पोस्टमार्टमांतूय ताचे तकलेक मार लागिल्ल्याचें उक्ताडार आयिल्लें. ते उपरांत पुलिशेन खुनाचो गुन्यांव नोंदोवन तपासाक सुरवात केल्ली. 2-3 दीस जाले आमी एक बोटीचो मालक मंजुनाथ हरिकांत ताजी एक मर्डर केसीची स्टोरी घेवन तुमच्या फुड्यान दवरिल्ली. आयज एक आमकां जी न्यूज कळून आयिल्ली आसा की आगशी पुलीस स्टेशनान ही मर्डर केस क्रॅक केल्ली आसा आनी खंय तरी 2 झारखंडी लेबर जे आसा हांकां नागपूरच्यान धरिल्लो आसा. एक बारीक वादाक लागून ही झगडी आनी झगडीचे मागीर झगडीचो राग हो जेवणाचे झगडीचे राग धरून जाल्लो मर्डर जी आमकां सगळ्यांक सुत्रां सांगता की हे दोनूय मानाय जे आसा हांच्यांनी हे मंजुनाथ हरिकांताचो मर्डर केल्लो आनी ताका आगशी पुलीस स्टेशनान सद्याक धरून हाडिल्लो आसा. जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की हे दोनूय जे कामगार आसा तांचे बरोबर आनी एकटो कामगार आशिल्लो. एक दीस पयलीं खंय ते ह्याच फिशींग ट्रिपीचेर गेल्ले. मंजुनाथ हरिकांत म्हणटा तो हे 2 मानायांक आनी आनी ते मानायाक घेवन एक दीस पयलीं खंय फिशींग ट्रिपाक गेल्लो आनी त्या दिसाक खंय एक जेवणाच्या खातीर एक बारीक जेवणाचेर वाद जालो आनी तेन्नाच हे खंय दोनूय लोक ताका मारूंक सोदताले, पूण तो तिसरो मनीस आशिल्लो ताणें खंय तांकां आडायलो. आनी हीच गजाल खंय दुसऱ्या दिसा घडली जेन्ना परतो मंजुनाथ हरिकांत ह्याच 2 लेबरांक घेवन फिशींग ट्रिपीचेर गेलो तेन्ना खंय ही झगडी जाली आनी झगडी जातकर खंय थंय वाद जालो आनी हे जेवणाचे झगडेचे वयर जो चालू जाल्लो वाद ताजेर खंय एक मर्डर जालो. जे आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळटा की 2 30 वर्सांचे मानाय, एक म्हणटा तो दुर्योधन मांजी आनी एक म्हणटा तो लालदेव मांजी, हांकां खंय नागपूर नागपूर रेल्वे स्टेशनावर धरून हाडिल्लो आसा. जी इन्फॉर्मेशन मेळटा की जेन्ना ही कंप्लेन जाली, एक डेड बॉडी जेन्ना मेळ्ळी तेन्ना आगशी पुलीस स्टेशनान सद्याक तरी ताजेर अननॅचरल डेथ रजिस्टर केल्ली आनी ताजे मागीर थोड्या दिसांनी जेन्ना इन्वेस्टिगेशन चालू जावपाक लागलें, हांगा खंय तरी येवन तपासणी करपाक जाली थंय तेन्ना जे आगशी पुलीस स्टेशन आसा तांच्यांनी एक केस रजिस्टर केली अंडर सेक्शन 103 रेड विथ 3/5. जेन्ना इन्वेस्टिगेशन चालू जालें खंय तरी एक मनशाचो खंय एक नंबर मेळ्ळो. त्या मनशाच्या नंबराचेर एक टॅक्निकल सर्वेलन्स दवरलो. ताजे ट्रॅक मुवमेंट, ताजो मुवमेंट जो आसा ट्रॅक करपाक लागले आनी ते मुवमेंट ट्रॅक करतकच तांकां कळून आयलें पुलिसांक की तो खंय तरी ट्रेनीन ते दोगूय जाण भायर सरल्या. ताजो खंय इमिजिएटली तांच्यांनी जेन्ना ट्रेनीचो नंबर तांकां कळ्ळो आनी एक तांकां दुबाव मारलो, तांच्यांनी इमिजिएटली हे जेटीचेर येवन धरिल्ले फोटोचेर तो खंय तरी फोटो सर्कुलेट केलो आनी वेगळे वेगळे रेल्वे स्टेशनाचेर जे वाटेर जी ट्रेन पास जाता ते सगळे स्टेशनाचेर तांचो फोटो धाडलो आनी खंय तरी नागपूर पुलीस स्टेशनान तांकां रेल्वे पुलीस स्टेशनान तांकां धरलो. हांगच्यान एक टीम गेली आनी सद्याक हे दोनूय एक्युजांक ताच्या आगशी पुलीस स्टेशनान धरून हाडिल्लो आसा आनी फुडलो तपास चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.